आमचो जो आसा तो ऑलरेडी आमकां खंय तरी असल्या वण्यांसून गाडयो काडपाक लायता आनी खंय तरी त्रासान घालूंक सोदता. सो ही पळयात, यू आर द स्टाफ, ए डॉक्टर, सो हॅल्मेटूय घालूंक ना तेणें, बट झप करून कितें जर जालें ह्या वण्यांक लागून कितलो त्रास जाता तो पळयात तुमी. सी, जायना गाडयो चलोवंक लोकांक. सो सरकारान हेजेर लक्ष घालचें. फोर व्हिलरी बॅलन्सिंगाक गरज पडना, टू व्हिलरांची जी बॅलन्स करपाची आनी हो ताज्या फुडें वता. म्हणजे मडगांव बीन वता पळय तो भायर सरता. सो हांगासर सबवेन जो बांबोळे सबवे आसा ही सगळी घाण पळयात. हे आमचे क्लिनींग जे आसा तो गोवा गव्हर्मेंट स्वच्छ भारत अभियान कशें चलयता ते हेचेर पळोवपाचे. लोकांचो हांगासर बॅलन्स वयता, ही पायपां हांगासर उडयल्ली आसा, हे कोण क्लीन करतलो? ज्या ज्युरिडिक्शनाक हे MLA लागता, हे MLA कित्याक न्हिदलेलो आसा? हे एक पायपाचेर जर कोण पडलो जाल्यार हांगासर जीव वचपाची शक्यता आसा. आनी पायपा पळय तुमी अशी आहात ती रस्त्याचेर उडयल्ली, हाजेर कोण लक्ष घालतलो? गोंय राज्याच्या CMान हाजेर लक्ष घालून जे कितें आसा ते इन्स्पेक्शन करून हांगासून घेवन वचपाचे, नाजाल्यार जे आमचे कलेक्टर आहा तांकां तरी उठोवपाचे, ताकी लोकांचो जीव हांगासर धोक्यान वयचो न्हू. सो तुम्ही पळोवंक शकता हांगा फोर व्हिलरींगचे इतले प्रॉब्लम जाता जाल्यार टू व्हिलर कितले प्रॉब्लमान पडटले ते. सो लोकांचो खंय तरी जीव खंय आहा तो ऑलरेडी रस्त्याचेर शिरकाल्लो आसा. हो बांबोळचो सबवे, गोवा स्टेट बांबोळीन सबवे. आनी सगळ्या वाटेन हांगासर घाण आसा, सगळ्या वाटेन घाण दवरली आसा. ही कोण काडटलो? एके वाटेन त्या सायडीन ऑपोजीट हॉस्पिटल आसा, कोविडाचे पेशंट घातिल्ले आसा. आनी ह्या वाटेन सगळी घाण आसा, सबवेनसून लोकांक येवपाक जाय जाल्यार येवपाक मेळना. ही सगळी घाण पळयात हांगा एकठांय करून दवरलेली आसा. कोण क्लीन करतलो? कोणाचें काम हे? स्वच्छ भारत अभियान म्हणटा अशें गोंय राज्याचें सरकार आमचें स्वच्छ भारत अभियान चलयता काय कितें? आनी ही घाण पळयात कोविडाच्या टायमाचेर ही अशी साठो करून दवरलेलो आसा. कित्याक लागून साठो दवरला? कित्याक हांगासर क्लिनींग जायना? सगळ्या वाटेन घाण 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 दवरल्या. हे कोविडाक हांगासर प्रोत्साहन जावचें ना? कोविड जे आसा ते हांगासर वाडोवं शकना, दुयेंसां हांगा वाडोवं शकना. ज्या जाग्याचेर बांबोळे सारके येदे व्हडले हॉस्पिटल आसा पण हांगासर क्लिनींग ना, तो कित्याक साठो करून दवरला? आनी कोण काडटलो? कित्याक लागून दवरलेले आसा आनी कोण काडटलो? इतलो जो सरकारान पयसो लोकांचो मोडिल्लो आसा. लोक जर पेशंटांक घेवन येता जाल्यार हांगासर आनीक जीव वता. ते इनिशिएट जाता तितल्या बेगीन इम्प्रुवमेंट करचे. आनी हे कितें हांगासर पळय घाण जाल्ली आसा ही सगळी काडची सरकारान. हांगासर म्हाका दिसता CM सुद्दां पासार